प्रतिमा कुतिनोन काँग्रेसीत परतून प्रवेश केल्ल्यान नावेलेचो फुडारी आनी समाज वावुरपी जॉर्ज बरेटोन खर टिका केल्या. फाटल्या दिसांनी भाजपाची ही काँग्रेस भाजपाची बी टीम म्हणून प्रतिमा कुतिनो टिका करताली. तशेंच गोंय काँग्रेसीचो प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकाराचेरूय गंभीर आरोप केल्ले. तरी लेगीत प्रतिमाक पक्षात प्रवेश कसो मेळ्ळो असो प्रश्न बरेटोन उप्रासलो. तशेंच प्रतिमाक वेंचणूक लडोवपाची आशिल्ली जाल्यार अपक्ष म्हणून लडोवपाची आशिल्ली, आमी पुराय तेंको दिवपा आशिल्ले अशें बरेटोचें म्हणणें. एक मिनट, पयलीं दुखून ते उलयताले की काँग्रेस बीजेपी बी टीम म्हूण, आपण कंडम करून मरे बीजेपी बी टीम म्हूण. आनी आयज तूं परतून काँग्रेसाक गेले आनी ग्रीस कितें चोयता तूं? कितें तूं ताणें उलयलें मरे करप आनी हें तें तुवें म्हणून. आं, आतां तूं कितें पयशां लागून कोता वो कित्याक लागून कोता म्हाका खबर ना. ते ग्रिसाक विचार कोता आनी हायकमांडाक विचार कोता. हो नायलकार भायर सरले मरे. आं, तूं पयलीं शिपरू टिकेट दित मरे, शिपरू बाबड्या भोंवड आयलो. आं, ते आनी हो सिद्धेश भगत काँग्रेसाक गेलो, तेक भोंवड आयलो. आनी लास्टाक तुमी तें कितें चलत काय म्हणून आनी डिफॉल्टराक घेतले तुमी काँग्रेसाक एगेन्स्ट उलयलो का. प्रतिमा मुगे good friend, no doubt it, but ते कितें उलयलां तुम आतां तुका टिवीचेर दाखयता मरे, बीजेपी अशें, बीजेपी तशें, तशें बी काँग्रेस. आनी आतां ते बीजेपीचे उलयता. काल ऑफसान बीजेपी बी केअरफूल, हांव पण येयल म्हणून म्हणजे ते for B team to support BJP. हे हांवें म्हणजे खात्रीन म्हणूंक शकता, कित्याक तूं आतां येयला काँग्रेसाक ते बीजेपी सपोर्ट करपाक. कित्याक तूं पयलीं म्हणटा न्हू बीजेपी काँग्रेस हें म्हणून आमेले बी टीम म्हणून, तर तूं कित्याक आयलें बी टिमान? तूं इंडिपेंडंट राव, आमी आतां तुका we are there with you. Independent बस, चोया तूं कितू कापाचो आहा ते. काँग्रेसाक कित्याक गेलो तूं? काँग्रेस डिफॉल्टर पयलीं सद्या. गिरीश is a defaulter. तो गेलो सोड गेल्लो, तेकाय काडलो. तो कितें कोणें हें केलां ना. सो हांव मागोता हेको हेको हायकमांड ऑफ दिल्लीचो तो कोण येयलो तो तेका मागोता. आनी अंजलिका आमगे सारके फ्रेंड आमगेले हे आहा ते निंबाळकर. निंबाळकर खानापूरचे, ते आमकां सारको वळखता. तेका ताका सांगलो हांवें की तुमी आतां हें काँग्रेस ते न्यू शिबरू बी गेला, ओके, व्हेरी गुड, पण हें कितें काय म्हणल्यार डिफॉल्टर तूं परतून घेता आनी परतून तुमी काँग्रेस आहे म्हणजे. सो तूं म्हणत होता ते काल प्रतिमा उलयतना म्हणले की आपल्या आंगान ऍसिड आहा म्हणून. एसिड आहा म्हणून. सो तुझे ऍसिड असल्यार तूं इंडिपेंडंट बस म्हणटा. बस, इंडिपेंडंट बसून चोया न्हू की तुका कापास हांव म्हणटा तुका इंडिपेंडंट बस तूं, we are there with you, but हेच कोण न्हू तूं बी टिमी आनी तूं काँग्रेस कोण सपोर्ट करता तुका? आतां लोक उलयताय तुगे एगेन्स्ट. तूं पळय फाटीं म्हणटा म्हूण काँग्रेस बी टीम आनी अशें आनी तशें सगळ्यांक क्रिटिसायज करता तूं, एलेक्स सिकेरा हेंका तेंका. आतां तूं कित्याक गेलो परतून तितू? तूं कितें मेळ्ळा म्हणे, कितें मेळ्ळें तुका? आं, ते पळय, रोखड्या सोळ्यान आपा गेलो तूं. काँग्रेस बंद न्हू, चोर आनी हेचें तेचें आनी बी टीम. आपा पूण वच तूं, आपू बरें न्हू, आपा पूण वच, इंडिपेंडंट बस तूं, तूं कापोस जाल्यार we are there with you.